पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया आत्म्या स्वतान बापा. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. माय मोगाचो सहकाराचे मिसाच्या बलिदानान आज किरीत भाशेन जेनिस पिंटो आपल्या किरीत भाशेन पेकोणी मेळूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागूंक लायतात. मागुया सगलीं आमची भावा भयणां जी पिडेंत आसात आपल्या खातीर मागूंक लायतात. थोडो वेळ उगी रावन तांचो आमी उगडास करुया. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमच्या मनान तांचो उगडास करून देवाक आमी तांकां ओरपुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सांत सुसेवाजाचे परबे सुमयार आयच्या 5व्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. स्वतान नितीन आनी शांतीन चलतल्यांक बोरवेशाची दिशा फावो जावंक पागयेवन सुसेवास देख दिता. पागयांची शिकोण दितना चेसून म्हळें, शांती करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. खंयच्याय देशाची बेसाची ओ धर्माची आमी जावं, आमी सगलीं जावन आसाव देवाचेर वचना देखून ताची भुरगीं. हें सोत मनान दवरून आनी सगल्या बरोबर नितीन आनी शांतीन चलची गरज आसा. जेजू बांदूंक आयलो ते देवाचें राज सोत आनी नीत आनी शांती ह्या तत्वाचेर दवरलेले आसा. सांत सुसेवास लेगून नीत आनी शांती विस्तारूंक वावुरलो. आमच्या संवसारांत निती आनी शांती सोयतीवंत जावंक आनी गैरसमज काडून उडोवंक पागयेवन सुसेवाजाचे मजतीन ह्या मिसाच्या बलिदानान बापा लागीं मागुया. आयचो दीस दियोसिसीच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या कारिस्मातीक नवसोडणेच्या आनी पर्यावरणशास्त्र इकॉलॉजी वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या खात्यांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वाराड्या पासत आयज मागुया. जायते फावटी बाबा भयणीनो हीच भावना आमी आतां नियाळ्यांत ती आमच्या जिवितान आमी जायते फावटी नियाळूंक विसरता. उनितीची आमी जायते फावटी हातयारान सरया. फुडें आमच्या उतरांनी आमच्याच कोरण्यांनी आमच्या दर एक वेव्हारांत
आमी घडीक आमच्या पेल्या सोबे आमच्या समाजांत जियेतल्या भावा भयणां सोबे आमी उनीत आदारल्या. हे वेळार आमच्या चुकींचे बोगसोणे त्याच पदवेदारा बापा मुखार मागतना आमी एकामेका लागीं आमकां बोगूस म्हूण ह्या वेळार जे चुकी आमी आदारल्यात तांचो उगडास करून बोगसोणे मागून घेवया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यूं सदांच सांकवार मरी सगळ्या दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनवती करात म्हूण प्रार्थना. सुर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या याज्ञिकाने आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुसेवाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यंत पोजोड आयली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोट्टले आनी सुर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोजेचे तुजी दोयाळ दीस घाल. ताची मजतीन आमचो बावाट ओदीक आनी ओदीक वाडूय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्या सोवे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भागयोत जुवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कितेंय आमी देवाचे कुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां दिता. ताचेर हो आमचो पूर्ण भरवंसो आसा. आनी जर तर सगळीं आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणाव. जे आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरण आडिना तसलें पातक कोत्ता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्याक जिवीत दितलो. मरण हाडटा तसलें पातक आसा. असले पातक कोत्तल्या खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसलें पातक आसा. जी कोण देवाची भुरगीं ती पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बाळगिता आनी नोश्ट्यांक तांचेर कसलीच पदवी ना.
हें आमी जाणव. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नोश्ट्याच्या ताब्यांत आसा. हेंय आमी जाणव. आनिकूय आमी जाणव. देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक ओळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. ह्या देवा सोवें आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवें आमी आसा. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्या देवांक पयस करात. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब एपरी जातलो. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. सर्वेस्पोराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांच्या सभेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण शियोनाचे पूत धुवो आनंदान उलासूं. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्वरान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब: सर्वेस्वर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. आपणाक मेलोल्या जैतान बूक संतोश बरीत जावं आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडूं. देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. हातून ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी वडवीक. जबाब: सर्वेस्वर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. कालुकांत आसलोल्या लोकांन व्हड उजवाड देखलो. मोन्नाची सावली पडलोल्या गांवांत रावतल्यांक उजवाड उदेलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सुमये. जेजू आनी ताचे शीस जुदेयान गेले. थंय तो ताच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं आनोनियन थंय उदक चोड देखून जुवांवूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुवांवाक आजून बोनकुळींत घालूंक नासलो. एकदां जुवांचे कांय शिसांनी एका जिदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुवांशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जॉर्दाना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिली, तो पोडे हांगा आपुणूय स्नान दिता
आनी सगलो लोक ताचेशी वेता. जुवांवान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला. अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. अक्कल म्हणल्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताडो आयकून व्हडे कुशालकायेन मुरगोडटा. हीच म्हजी कुशालकाय. ती आतां भरोन आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी वगणे तुका क्रिस्ता. तो वाडत वाडत वचूंक जाय आनी हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. मुखार बाबा भयणीनो, that he may increase and I may decrease. ह्या दिसांनी आमी बागयून जुवामाची पयली चिटी वेले वाचप आयकता आनी 2 दिसाक ह्या दिसांनी आमी ताचे वयर नियाळटा. आनी ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता आसतना बूक करून ह्या 5 जुसेवाज वा आमी म्हणटा 7 जुसेवाज वा घेवन जुसेवाज आजचे नोवेनाच्या दिसांनी आमी हांगासर एकठांय जावन किरीत भाशेन विशय आमी घेता. आयचो विशय आमी म्हणटा हो नितीचेर, वो आमी नीत आमचे मदें आसूंक, आमचे मदें ओदीक बाबा भयणीनो समाजान आमी संवस्काय हाडटली, शांती हाडटली हातयारां जावंक, आमी बरोवशाची किरणां आमी हें उत्सवीक वरोस नियाळटना ताचे वयर नियाळटा आनी किरीत भाशेन पाप साहेब उलो मारता ताचे वयर आमी नियाळ करून बरोवशाची यात्रेकारां जावंक आमी हे विशय घेवन नियाळ करता. हाचो विशय आमकां निती वयर नियाळ करूंक आपयता. आनी निती वयर आमी नियाळ करतना आमी म्हणटा श्रिस्तीन आसलेले समाजीक निती वयर आमी नियाळ करता. आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन एक उत्तम गोवाय जावंक आपयता आनी आमंत्रण करता. पयलें वाचप बागयूंत जुवांवाची चिटी वेले आमी घेता आसतना कांय बरें बागयूंत जुवांव आमकां हे चिटींतल्यान मागणें करता आनी तें म्हळ्यार आमी मागता तें तो आमकां दिता आनी आमची मागणी देव आयकता. काय बरो देव आमचो उदार मनाचो, उदार काळजाचो मोगाळ बापूय आमकां 2 दिसाक आमची मागणी, आमची प्रार्थना, आमच्यो विणवण्यो तो आयकून घेता. 2 दिसाक आमी बरोवशाची मनशां कशीं ताची सोशी येता. वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. हाका लागून 2 दिसाक जेन्ना आमी बापाशी येता, बाप आमकां निराशी करिना. बोलतें जाल्यार आमकां तो नीत करता सगल्या वस्तूंनी. जायते फावटी घडयेक आमच्याच वेव्हारांत, आमच्याच उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी आमी उनीत कशी करता तेन्ना ओ बाप आमचे सवे नितीवंत म्हूण दर एक आमच्या कार्यांत आमकां दाखोड करता. आमी जेन्ना वस्तू करता आमच्या पेल्या सवे, आमचे सवे, आमच्या समाजान जियेतल्या ओ क्रिस्ती बाबा सवे, तेन्ना कशे तरेन आमी जियेता गाय. जायते फावटी घडयेक हांव आनी तूं बरोवशाची मनशां कशीं जियेता आसतना दुसऱ्यांक बरवसो दिवंक घडयेक आमी हांकडेता, दुसऱ्यांक बरवसो जावंक घडयेक आमी फाटीं उरता. बरवशाची किरणां दुसऱ्याच्या जिवितांत जावंक जायते फावटी घडयेक आमी फाटीं उरता. असले वेळार बाप आमकां आयचे पयल्या वाचपांत किरीत भाशेन आमी कित्याक फाटीं उरता तें आमी बागयूंत जुवांव आपले चितीन सांगता. आनी कांय बरीं उतरां तो म्हणटा, कितेंय आमी देवाचे कुशे पोरमणे ताचे लागीं मागू तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण बरवंसो आसा. जर तर सगली आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणव जें ताचे लागीं आमी मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. ह्या बरवशान जेन्ना आमी मागता बापा लागीं, बाबा भयणीनो,
आमी निराशी जावंक फावना. कित्याक जें कितें आमी देवा लागीं मागता देव आमचे सगळें तें आयकून घेता आनी आमकां तें दिता. जी विनोती आमी देवा मुखार दवरता, जें कितें बरवशान आमी ताचे सोशी येवन हात जोडून आमच्या काळजान आमी जिवीत भर आमकां हें मेळटलें म्हूण बरवशान मागता तेन्ना बाप आमकां खरेंच कान दिवन आमकां तें दिता. आयच्या दिसाक भाग्यून जुवांचे चितीन आमी हेंच फुडें आयकता. कोण एकलो आपलो भाव मरोन हाडिना तसलें पातक करता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्याक जिवीत दितलो. आमी जाणां पातक जावन आसा आमच्या जिवितान एक कारण जंय आमी एकामेका सवें ओनीत करूंक पावता. नीत करचे सुवातेर आमी बाबा भयणीनो आमच्या भावा भयणां सवें ओनीत करूंक पावता. कित्याक पातक आमकां एके भाशेन वंदावण्याक ओडटा. पातक आमकां दुसऱ्याचेर ओनीत करूंक, दुसऱ्याचेर अत्याचार करूंक, दुसऱ्याक आमकां बरें दितलें सवें आमी वायट करूंक आमकां ओडून व्हरता. आनी असलें कारण आमकां आसा तेन्ना आमी ह्या पातकाक लोबदोता आनी दुसऱ्यांक त्रास करूंक, दुसऱ्यांचेर ओनीत करूंक, दुसऱ्यांचेर गाराणें घालूंक, दुसऱ्यांक वायट उतरां म्हणून, दुसऱ्यांक आमी बाबा भयणीनो वायट देख जावन आमचें जिवीत आमी नरकान घालता आनी दुसऱ्यांचें जिवीत आमी नरकान. आमच्या समाजाचेर आमी नदर मारूया. कितें आमी जाता तें पळयता. समाजान आमी जायते फावटी म्हणटा सरकाराचे वडील, सरकाराचे मनीस, दुसरे आमकां राजकारण चलयतले आमचेर ओनीत करतात. पूण ते करतात जाल्यार ताचें कारण कितें? कारण तूं आनी हांव. कित्याक आमी तांकां एक करप्शन करूंक, ओनीत करूंक, दुसऱ्याचेर बाबा भयणीनो गाराणें आमी घालता तेन्ना आमी तातूंत वांटेली आसा. आमी तांकां जेन्ना लॉन्स दिता, आमी तांकां वायट करूंक तेंको दिता, आमी तें वायट करता तेन्ना तांकां शाबासकी दिता, वायट करता तेन्ना आमी ओगे रावता तेन्ना बाबा भयणीनो ओनीत अदीक वाडटा. दुसऱ्यांक नीत मेवचे सुवातेर बाबा भयणीनो तांच्या जिवितान अदीक कश्ट येतात, तांच्या जिवितान त्रास येतात. आयच्या दिसाक बरवशाची किरणां आमच्या जिवितान येतली जाल्यार पयले सुवातेर आमी जंय ओनीत आसा, जंय बाबा भयणी अत्याचार आसा, जंय बाबा भयणीनो बाबा भयणां सवें मोग आसचे सुवातेर, शांती आसचे सुवातेर थंय दुसरे वस्तू चलतात तेन्ना आमचो ताळो उबारूंक गरजेचो. आनी हें आमी करतले जाल्यार गरज आमी पयले नितीचे मनीस जावं, आमी पयले शांती समाधानाचे मनीस जावं. हें आमी करूंक पयले सुवातेर आमच्या जिवितान आमी हें दाखोड करूंक गरजेचें. जायते फावटी घडीक आमच्या जिवितान शांती ना, आमच्या जिवितान नितीवंत मनीस कशें जिवंक आमी फाटीं उरता. आमच्या जिवितान घडीक ज्या मनशांक आमी दाखोड करूंक जाय की आमी एक तरेन जेता हें आमी जिवंक फाटीं उरता. जरी तर हांवूच सारको ना, दुसरो म्हाका कशे तरेन पळयतलो, दुसरे म्हजे सवें कशे तरेन ही शांती आवडून घेतलो, दुसरो म्हजे सवें कशे तरेन बाबा नीत आवडून ताका नीत मेळटली. जायते फावटी घडी अनितीची हातयारां आमी ह्या संवसारांत पसरायता जाल्यार आमीच दुसऱ्या सवें अनीत करूंक पावता. दुसऱ्याच्या जिवितान आमी बाबा तांचें जिवीत जोड करूंक पावता. आयचे दिसा शुभ वर्तमानान कांय बरें आमकां जेजू आनी जुआं बातिस्ता विशीं कांय बरें भासाभास ताचे शिसा मदें आमकां मेळटा. जुआं बातिस्ताचे शीस ताचे सोशी येतात आनी म्हणटात, सायबा ज्या मनशाक तुवें स्नान दिल्लो तो जॉर्दानाचे पेले तोडी स्नान दिता. आनी कांय बरीं उतरां जुआं बातिस्ताची. जुआं बातिस्त जाप दिवन म्हणटा, देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाच्यानूच कांयच आनी ताच्यान कांयच करूंक जायना आनी कांयच मेळोना. हांव क्रिस्त न्हय पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला हें तुमी गोबाय दितात. आनी अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमी म्हजे विशीं गोबाय दितात तेन्ना तो खरेंच देवाचो पूत म्हूण आज तुमी येवन साक्षी दितात. आनी शेवटाक काय बरें म्हणटा, तो वाडत वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उदीक आनी उदीक ल्हान जावंक जाय.
that he may increase and I may decrease. कित्याक म्हणटा काय जुआन बातिस्त? कित्याक जुआन बातिस्त आपल्या जिवितांत पयले सुवातेर व्हडपण घेवन बसना. आपल्या जिवितांत दुसऱ्या सोबें तो शांती समाधानान जियेता. आपल्या जिवितांत दुसऱ्या सोबें भाव भयणू ल्हानविकायेन आपलें जिवीत सारता. देवाचे राज ह्या संवसारान विस्तारतले जाल्यार गरज आसली देवाचो पूत ह्या संवसारान येवंक देवाचे राज विस्तारूंक. आनी हाका लागून पोरजेक तयार करूंक जुआन बातिस्त आपल्याक दिल्लें कार्य बरे तरेन करता. आपल्याक कितें करूंक जाय, खंय कितें आपलो वावर आसलो हें जुआन बातिस्त जाणा आसलो. आमी जेजूची फाटलावदारां ह्या संवसारान जियेता आसतना देवान आमकां ह्या संवसारान उनितीचेर झुजूंक, सृश्टी आमची पर्यावरण सांबाळूंक, दुसऱ्यांक जेन्ना शांती ना थंय शांती समाधानाची हातयारां जावंक आमकां सगल्यांक पाठयल्यान. कितले फावटी घडये आमी शांती समाधानाची हातयारां जाल्या. कितले फावटी घडये सृश्टी जुंय बाबा भयणीनो दुखवता, जुंय सृश्टीचेर पाड वो दुसरे वस्तू जाता तेन्ना आमी आमचो आवाज उबारता, आमचो तेंको दिता. कितले फावटी घडये बाबा भयणीनो जुंय शांती ना थंयसर शांती समाधान करूंक आमी वावुरता. आमच्याच घराब्यान, आमच्याच कुटुंबांनी, आमच्याच वाड्यान, आमच्याच गांवांत आमी अशे उपाय घेता जाल्यार आमकां विचार करुया. आमी तर घेना जाल्यार आजतान आमी ह्या नव्यानांनी येता तेन्ना निश्चय करुया. आमच्या जिवितांत हो नियाळ करता आसतना अदीक आनी अदीक शांतीची हातयारां जावंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत जंय समाधान आमी करूंक शकता थंय समाधान करूंक आमी वावरुया. तिसरे सुवातेर जंय उणीत आसा थंयसर बाबा भयणो त्या वावरांत आमी मिसळ जावन नीत हाडूंक वावरुया. आनी जंय सृश्टी पर्यावरणाचेर आड वेतात थंयसर आमचो ताळो उबारूंक दर दिसाक वावरुया. हेंच कार्य करतना अदीक आनी अदीक जेजूचें राज विस्तारूंक आमी वावुरतना बागेवन जुसेवाचाक आमचो नमुनो करून घेवन या. आपल्या जिवितांत ताणें हें केलें. जंय बाबा भयणीनो ज्या गांवांत तो गेलो सिलेवान थंयसर लोकां मदें जायती गरीबसाण आसली. आपूण तांचे भाशेन गरीब कसो तो जियेलो. ज्या लोकांक कोड फुटले थंयसर सेवा ताणें बरे तरेन एक बरवशाचें कीर्न तांचे मदें ताणें दिलें की तुमकां कोणेच सोडची न्हय, हांव तुमच्या सांगाताक आसा तुमच्या कुश्टां दुखांनी. जंय बाबा भयणीनो दुसऱ्या मदें बोडकोणीत आसतल्यांक, जंय आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणाक वो दुसऱ्या हेरा बाबा भयणाक जेजू दिवची गवाय आसली, जेजूचो गवाय कसो तो जियेलो. बागेवन जुआन बातिस्त आनी आमकां दितलो आज किरीत भाशेन एक नमुनो बागेवन जुसेवास आमकां उदाहरणां दिता. कसली शांतीची आनी अदीक आमच्या समाजांत आमी हातयारां जावंक आमकां उलो मारतात. कसलीं हातयारां? एकामेकाक समजून घेतली, बरवशाची हातयारां, शांतीची हातयारां, नितीची सान आमी गवाय जावं. तरीच आमी करूंक आमकां ह्या मिसान करपा मागतना दोन दिसाक जेजूची फाटलावदारां कशी आमचें जिवीत अदीक शांतीचें हातयारां आमी मिसळ करूं. दोन दिसाक बरवशाची किर्नां दुसऱ्या मदें आमी उत्पन्न करूं. दोन दिसाक आमच्या भावा भयणांक आमी हो बरवंसो दितना तांचे मदें शांती समाधान हाडूंक आनी समाजान जी ओनी चलता ताचेर आड झुजूंक वावरूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची कांय मागणी त्याच सूर पदवीदार बापा मुखार आतां आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरशे मोदें तोंटे उप्रासतात तेन्ना तांकां समजून घेवन
नितीन आनी शांतीन तांचे तायन वागूंक, परवशाचो रस्तो तांकां दाखोवंक देवाची जानवाय तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका. दर एका देशाच्या नागरिकान आनी भोव करून जेजूच्या पाटलावदारांनी देवाच्या निसर्गाची काळजी घेवंक आपल्या हातांत आसलोले उपाय घेवन जबाबदारीन सृश्टीचो सांबाळ करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. आयज आमी किरीत भाशेन मागतांव डिओसेजीच्या समाजीक नीती आनी शांतीच्या कॅरिस्मॅटीक नवसणीच्या आनी पर्यावरण शास्त्र इकॉलॉजी वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुबा आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयच्या दिसाक केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वाराडांतले यादनीक तशें म्हत्वाची आनी फिरगोजकार भाव भयणां बरोबर आपली रोमारिया घेवन ह्या नोवेनान भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाराडांच्या वावराचेर बापाचो सुबा आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव सुर्गींच्या बापा, दोन दिसाक आमी नितीची हातयारां जावंक, दोन दिसाक शांती समाधान जंय आमी करूंक शकता थंय आमी शांती समाधान करूंक आमचे उपाय आमी घेवंक आनी जायते फावटी समाजान बरवंसो ना थंय बरवंशाची किरणां आमी जावंक आमकां करपा मागतना तुजे मुखार आमची मागणी आमी दवरल्यात ती आमकां फावो जाल्यार तूं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया बाबा भयणीक बापाक भेटून. मोशा बाबा भयणीनो मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांजुसे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोनवाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोड कारजांनी ही देणी भेटोवन आनी हे जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें पुरगटून आमचो तूं प्रयोग कर.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सोर्वेस्पोरांत उबारता सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूं फावो सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काडी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाजा ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताच्या पुनेवून जिवीत आमकां दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार पोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा क्रोस्त पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गुट पोर गोटुया सोम्या जेजू आमी मोडो खाता आमी एकाची ते पियेता तितले पावटी तूं वैभवानी सोड आमी तुजें मरण पोर करता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती पडून उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सरभोणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगो सेवतला आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गोंवडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया पुनर्जिवनपणाचो बोरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाच्यो माये सांगाती तिच्यो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दोता बागेवन जुजे वाज बागेवन फ्रांसीस शावेर बागेवन तातून
बागेवन कोज दाम्यो आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दर दिसाक आमच्या जिवितान उनितीचे झुजूंक आमकां जेसून प्रार्थना शिकयला. शांतीची आमी किरीत भाशेन ह्या संवसारान हातयारां जावं ह्या प्रार्थनांतल्यान आमचे चुकलेल्यांक भोगसूंक आमकां तो ह्या प्रार्थनांत शिकयता. जेन्ना आमचो देव आमचो बापा लागीं आमी विनोती करता आनी म्हणटा आमचे चुकलेल्यांक भोगसूंक आमकां तांक म्हूण आमी ह्या प्रार्थनांत मागता. तेन्ना दर दिसाक आमी खरेपणी आमचे चुकल्यान तांकां भोगसूंक आमी कृपा मागुया. ह्या वेळार आमचे हात जोडुया. सगल्यांनी हात जोडचे, आपले दोळे धांकचे. जी कोण भावा भयणां आसात आपल्याचेर किरीत भाशेन गाराणें घालतात, आपल्या ती ओकमान करतात, दुखयतात, तांकां आमी भोगसूंक ना आजून. आमी किरीत भाशेन तांचो उगडास करुया. आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदांच जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दारणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या चेड्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीत सर्व संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले घराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी वस्त जेसू शांतीची हातयारां आमी ओदीक ह्या संवसारांत जावंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवंक फुडें सरतना गीत गावया, म्हज्या जेवणाक येयात.
जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें मोडून वाटा जीवन मोडून मोचा तुम्ही सुनो साया दुसऱ्या जीवन मोरा उंडो मोडून वाटा जीवन मोडून मोचा तुम्ही सुनो साया दुसऱ्या जीवन मोरा जेजू जिवीत तुझें जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें तुमचे कुडी वांगडा तुमचे किल्लांनिया म्हज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवून बिया म्हजे कुडी वांगडा तुमचे किल्लांनिया म्हज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवून बिया जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें तुमचे भोंवती जायती वाड्यां गांवां शारां उपास तापास काडटा तांचो हुस्को गोरा तुमचे भोंवती जायती वाड्यां गांवां शारां उपास तापास काडटा तांचो हुस्को गोरा जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें सावनी जिवीत आमचें प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा सांज सुसेवाजाक मान दिवन ह्याच्या दिसाक संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुज्या देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पुरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचूचें कोर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुकन्या वरवीं. शुभ आसत. ही संदी घेवन आमी खास करून दिनवासता इमिसाचे भेटीन इमिसाची भेट भेटयले आमचे यादनीक बाबा फादर पीटर जुडस फेर्नांडीस चिकाली सेंट फ्रांसीस झेवियर इगोर्जीचो कूर तांकां आमचे दिनवास ताचे बरोबर हेर यादनीकांकूय आयज खेरीत भाशेन ह्या मिसान आमी उगडास केला. 10 वर्सां मोत्तात भाग्योन जुजेबाजाक इग्रोज मातेन सांत म्हूण पळगोट केल्यात. म्हणटकूच आमकां ही खोशेची खबर 10 वर्सांचो खेरीत उत्सव आमी समोर व्हरूंक कांय आमच्यो कळवण्यो आमची नव्यानाच्या दिसांनी आमची मिसां हे परी सकाळीं 6, 7:30, 9:15 हे रोमारीचें मीस कोंकणी भाशेन सांजे 4 वाजता हे रोमारीचें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस. फाल्यां आयतार आनी आयतार म्हणटकूच इल्लोसो बदल आसा मिसाचे भेटेन. पयलें मीस 5 वाजता 6:15 7:30 तेच परी 11 वाजता तामीळ भाशेन मीस आसतलें आनी 2:15 वाजता हिंदी भाशेन मीस आसतलें. फाल्यां आयतारा दीस
आमी खेरीत जाणट्यांक आनी पिडेवंतां पासत मागता म्हणटकूच ह्या मिसार 9:15 आमी तांकां पेडेस्तांचें तेल आमी लायतले तेच भाशेन मीस सोंपल्या उपरांत आमचें जंय कॅन्टीन आसा फाटल्यान थंयसर आमकां पेज कांजी आमकां मेवतली 16 पोरबे दिसा आमची मिसां येपरी 5, 6, 7, 15 8:30 दोबाची पोरबेचे मीस 10 वाजता हे आमचे मीस भेटोवंक आमचेच बिस्प आमचे मदें आसतले आर्च बिस्प आनी आदारी बिस्प उपरांत ओरातोरीच्या कुडांत 12 वाजता मीस जातले 4 वाजता मीस हांगासर कोंकणी भाशेन 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन कांय आमच्यो सवलती ज्यो आमी जाणाव त्योच परतून उगडास कोत्ता कुमसार जावंक आमकां पाद्री आसात हांगासर आसलेल्या लागींच्याच पेंडोलान ताचे फाटल्यान जे पेंडोल आहा थंयसर आमकां मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती देणगी म्हटल्यार डोनेशन हे सगळें आमी थंयसर करूंक जाता आमच्यो माद्री भयणी आमकां आदार करतात ह्या वर्सावळीचो बागेवन जुजेबाजाचो कॅलेंडर मागण्याचो जेलो आनी हेर धर्मीक वस्तू आमकां त्या स्टॉलान आमकां मेवतात तेच भाशेन फर्स्ट एड पिवपाक उदक टॉयलेट्स फेरी सेंट जोसेफाज कॅन्टीन हेंय आमचे सेवेक आसा नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागेवन जुजेबाजाची सांतवार समेस्तांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ते 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 वाजो पर्यंत नोवेनाच्या दिसांनी कोणूय वाचपां करूंक सोदतात जाल्यार साक्रिस्तीन सिस्टरींक तुमी मेवचे तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो सांडलोली वस्त मेळ्ळ्या जाल्यार तुमी आमकां गमोवचे 2 वस्तू आमकां मेवल्यात सांडलोल्यो भांगाराच्यो वस्तू तपासून तुमच्यो जाल्यार त्यो तुमी व्हरच्यो युट्यूबाचेर सगळीं आमची मिसां आमकां पळोवंक मेवतात आमचे वॉलंटियर्स खास करून आमकां मोटरसायकल मोटरां पार्क करपाक आदार करतात तेच भाशेन हांगासर फुडें येवपाक आमची आशज आमकां आदार करतात तांचें मातशें आमी आयकुया खेरीत आमकां दिसपेस जाता सुबेस पेंडोलाचो आनी फुलांचो आनी हेरूय दुसरोय तुमच्या आदाराचेर आमी फातीं येता जायतो तुमी आदार दिला फाटल्या वर्सांनी हातूंत दुबाव ना आनी ह्या वर्सा तुमी दितले म्हणून आमी आस्त बाळगिता खास करून ह्या वर्साक आमचो ऑरेटरी रूम आमी म्हणटा जो बागेवन जुजेबाजाचें घर ताच्या पांयचें घर जायते जाण आमी थंयसर बेट करूंक वेता हांगा मिसाक येता तेन्ना म्हणटकूच त्या घराची दुरुस्ती आसा ताका जायतें काम आसा म्हणटकूच तुमच्या आदाराचेर आमी फातीं येता तुमी आमकां आदार दिवचो म्हणून आमी मागता तेच भाशेन कोणाच्यो चावयो सांडल्यात तुमच्यो जाल्यार तुमी त्यो पळोवन व्हरच्यो साक्रिस्तीन तुमी सिस्टरींक मेवचें सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी आनी आमच्या पाद्री बाबांक हे मिसाचे भेटीन आयिल्ल्या समेस्तांक आमी दिन वाचता देवाचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया सुरवेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पुद्वेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची उपकार बागेवन जुजेबाजाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया मोगाळ बाबा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजपांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वंपले ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक बागेवन जुजेबाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंखवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्ता आनी ताचेच मजतीन आमकां उपकार फावो जावं म्हूण मागता कसली आमकां गरज ती सांगुया देव आमची मागणी आयकता हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजेबाजा आमच्या बाबांक